जेन्ना आमी आतां ट्रायबल हितून गेले, एस टी कमिशनान गेले, एस टी कमिशनान चेअरपर्सन ना, एस टी कमिशनर ना, आनी जेन्ना आमचो कागद घालपाक वयता ते म्हणटा अजून पर्यंत एपॉयंटूच करूं ना. जेन्ना रिटायरमेंट जालें रोखडोच दुसऱ्या हाडून दवरपाक जाल्लो आनी दुसऱ्या हाडून आमच्या एस टी बांदवांचे जे प्रश्न आसा एस टीचे प्रश्न ते आयकोन घेवपाक जाय. आयज आमी थंय गेले, आमकां फक्त लेटर इनवर्ट करचें पडलें. इनवर्ट करून आतां भायर सरले. आतां हितून इतलेंय कळटा, जी स्लोगनां आसा, जी भाशणां आसा, हो BJP सरकार दिता, हो फक्त नांवा पुरती दिता. ही एडवर्टिजमेंट टॅक्नीक, ही एडवर्टिजमेंट फक्त करपाची आनी आपणाचो जो पळय आसा ती भाजपाची, लोकांक पिशान काडपाची, ही टॅक्नीक आसा. कित्याक तेंचो एडमिनिस्ट्रेशन टोटल फेल, टोटल कॉलेप्स जाला. आनी हें हांवें परत एकदां आपल्या टीम कडेन हांवें काल हांवें पयलें GCZMAचे जे अधिकारी येयल्ले तेंचें उतर सुटनासलें. आयज आमी पयलें CTPचें उतर सुटना सारकें. आनी हांगा आमी पयलें जाल्यार हांगा मनीसूच ना. म्हटल्यार जो कोण आसपाक जाय, जो देव कसो म्हणटा, तो देव म्हणटा तो थंयच ना.